हांव मिडियाक सांगूंक सोदतां आनी आमच्या लोकांक सांगूंक सोदतां की ट्रक ओनरांक हें नांव जरी आमी चेंज जालें खरें, आमचें पयलें नांव आसलेलें सावथ गोवा ट्रक ओनर प्रोग्रेसीव असोसिएशन. जितलें बी आमी जे गव्हर्मेंट सायडीच्यान जेन्ना आमी दुसरे इवन मायनींग जेन्ना आमी प्रेजेंटेशन करताले जावं आमी खंय कोणाक रिप्रेजेंटेशन दिताले ते सावथ गोवा ट्रक ओनर प्रोग्रेसीव ह्या हेणी दिताले आनी सुरळीत चलतालें बीन तें असोसिएशन आनी तेणें कामूय भरपूर केल्लें आनी त्या मार्फत त्या असोसिएशना मार्फत आमी बेनिफिटूय बीन आमी ट्रक ओनरांक आमी खूब जाला आनी खूब सोल्युशनूय बी तितूंतलें आमचें जाल्लें. आतां आमी त्याचे मार्फत ज्यो गव्हर्मेंट सायडीची खंय खंय आसले आमी त्याचे मार्फत आमी लेटर करताले. पूण अशें जावपाक लागलें की जेन्ना आमी कमिटी मेंबराक मेळोंक लागले तेन्ना आमकां ते मातशें निग्लेक्ट करूंक लागले. म्हणजे खंय या आमी तें असोसिएशन कितें करया, रिन्यू करया, थोडे मेंबर करया, थोडे बाबा मेंबर कोण जावना तेंची आमी फीज घेवया अशें करून आमचें तें चलतालें. जेन्ना आमकां एक बेश्टो असो डावट सो दिसलो तें असोसिएशन इतलें वर्सां आसा काय कितें. ह्या माध्यमांतल्यान आमी कितें केलें, आमी थोडे अशे मेळ्ळे आनी आमी ज्या रजिस्टर ऑफिसांक आमी गेले मडगांव. तेन्ना आमकां अशें कळोन येयलें की हें रजिस्ट्रेशन हेंचें असोसिएशन कांयच अस्तित्वाक ना. तें अस्तित्वाक ना गेले पयल्या जवळ जवळ आमगे 15-16 वर्सां जालीं अशी आमकां दिसता. कित्याक मायनींग बंद पडोन आमकां 14 वर्सां जालीं. तेजे पयलीं तें मागीर 2-3 वर्सां पयलीं सुद्दां तें अस्तित्वाक ना. म्हणटकीर आमी कितें केलें, आमी असो निर्णय घेतलो जर तें अस्तित्वाक ना जाल्यार आमी कोणा कडेन वयता लेटर घेवन तेजो आमकां सायड इफेक्ट आमकां कितें जातलो काय ह्या पोजिशनाचेर आमी पावले. पूण जर ते रिन्यू करूंक गेलो आमकां तें अशें कळ्ळें की जर ते रिन्यू करतले आमचे हेडे रिक्वेस्ट केलें तें रिन्यू करता जाल्यार आमकां प्रोसेस कितें. मागीर आमकां कळोन येयलें की तें रिन्यू करपाचें तितूंक आनी तें हितूंक ना. आमी म्हणलें कित्याक लागोन तो म्हणपा कितें तेजें म्हणपा लागलो ऑडीट जावपाचें आसा तितून म्हणपा मेंबरूय सद्या कोणूय एक रजिस्टर ना. कित्याक वर्सान वर्स मेंबर रजिस्टर जाता म्हणजे ते फी घेतात रिन्यू करपाक. तेंय म्हणपा लागलो जवळ जवळ 15 वर्सां सुमार तेणेंय रिन्यू कोणें करूं ना. मेंबरूय सद्या ते ना. इवन कमिटी मेंबर आसले तेय तितून एक्टीव ना. म्हणजे ते म्हणपा तुमी कशें करतले आनी एक म्हणल्यार इतले वर्सांचें तेजें ऑडीट ना. म्हणटकीर आमी म्हणलें अशें जर आमकां रिन्यू करूंक मेळटा जाल्यार कशें करपाक जाता. म्हणपा लागलें तें जावंक शक्य ना. कित्याक तुमचे कडल्यान इतले वर्सांचो हिशोब दिवपाक जाय. तितूंक सद्या एक म्हळ्यार मेंबर एकूय तितून रजिस्टर्ड ना. म्हणटकीर आमी आतां कितें करताले, आतां म्हणल्यार आमकां पर्याय कितें. जर हो आमगेलो ट्रक ओनरांचो इश्यू घेवन जर आमी मुखार वयतले जाल्यार आमकां पर्याय कितें. म्हणून आमी तें कितें केलें, आनी एक न्यू रजिस्टर करया म्हणून आमी प्रस्ताव एक आमचे भितर हें केलो. म्हणजे जर आमी तेंय विचारलें तेंच रिन्यू परत करूंक मेळटा त्याच नांवाचें. तो म्हणपा तशें जायना, एकदां रिन्यू जालें तें भायर पडटा. म्हणटकीर आमी मागीर कितें केलें, सावथ गोवा ट्रक ओनर प्रोग्रेसीव आहा पळय तें कॅन्सल केलें. सावथ गोवा मायनींग ट्रक्स एंड मशिनरी ओनर एंड अदर डिपेंडंट असोसिएशन हें आमी नीव फॉर्म केलें. आतां हें जवळ जवळ आमगे 26 म्हणटा त्या हेजेर आमी केलें. म्हणजे कितें जालें, हितूंक कोणाक आमकां हें करूंक मेळना. म्हणजे आमचे जे कोण आमकां आमी रिक्वायरमेंट जो आमचो कितें आसलेलो रजिस्टर करपाक ते हेजेर आमी रजिस्टर केलां. जितलें पळय आतां मुखार आमचे वयतले जर खंयच्याय दरबारांक गव्हर्मेंट दरबारांक जावं आनी खंय जाल्यार ह्या हेजेर आमी आतां असोसिएशनां आमी आमचें हें काम करूंक लागतले. आतां आमी ट्रक ओनरांक आमी रिक्वेस्ट करपाक सोदता, जर ह्या हितूंक जर तुमकां कोणा रजिस्टर जावपाक जाय जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आमकां रजिस्टर जावचें पडटलें. आनी हे जितले वर्सान हें जातलें वर्सान वर्स रिन्यू करचें पडटलें. हेजे मुखार जें आमी आतां कितें आसा पळय आमी आतां डिमांड आमी कंपनी कडेन आमी जावं गव्हर्मेंटा कडेन आमी आतां हें करतले. आतां आमकां रवी भाई आमकां सांगतलो. ओके, देव बरें करूं.